तशें एका घरा मस्त हुंदीर आसले खंय मस्त हुंदीर आसले आनी अचानक त्या घरा आसले एक वज्र माहेक जालें खंय कापाटान तें वज्र आसलें मोती तें गायब जालें म्हणटना आतां कोण खंय हाका दुबाव खंडी जावन ह्या हुंदरान गिळ्ळा म्हणून इतले हुंदीर येतात आनी खंयच्या एका हुंदरान गिळ्ळा आतां खंयच्या हुंदरान गिळ्ळा कशें करचें इतले हुंदीर आसात आतां हांगा वेळा तुमी एक सुमार 100 आनी 20-30 जाणां आसात तशें कोणें गिळ्ळा आमी कशें सोदून काडचें देखून एकल्या हुंदराक धरच्याक तापोवन हाडलो खंय हुंदराक धरच्याक आपोवन हाडलो आनी ताका सांगलें हांवें मोती आसलें वज्र आसलें हें हुंदरान गिळ्ळां कशें म्हण सोदून काड आनी म्हाका ते फाटीं मेळा अशें कर म्हणून हांव जायत म्हणालो कांय बी नाका हांव सोदून काडून तुका फाटीं दिता म्हणालो स्वता रास आसात खंय हुंदीर एका मुल्यांत रास आसात आनी एका मुल्यांत रास आसात खंय गेल्यार रास आसात आतां राशी मदें कोणाक सोदचो कोणाक धरचो निमाणे सगळ्या घरांत सोदून एकल्या धरून ताडलो खंय दर नाणचीन पडता ताजे भितर तासा पोटांत तासा वज्र अरे इतले हुंदीर रास आसले थंय आसले रास पडना कशें कळ्ळें सायबा तुका रास आसल्या हुंदराक हांवें धरूंक ना रास आसले रास पडून आसले समाधानी नासले एकलो मात्र लिपोवन आसलो एकलो मात वरविंगड जाग्यार आसलो कुंका सोरू लुटकार ताका मेळिल्ले मोती हेरांक मेळो नजो म्हणून तो एका कोणशा बसून आसलो म्हाका कळ्ळें आनंत गिळ्ळा म्हणून तशें संवसारांत ते आसा जाबार जावन एक मोतीन गिळ्ळे विंगड तांकां हेरां सांगता बरसूंक नाका आपलें देणें हेरां खातीर तांकां गळसूंक नाका एका जिवा सदाशिवा म्हणल्यार बरी पूण तसले उपकारा पडना भाव भयण परोपकारी जायचे आमी कशें जायचे परोपकारी म्हळ्यार कालें ಎಲ್ಲರಿಗೂ ಉಪಕಾರಿ ಆಗಬೇಕು सगळ्यांक आमी उपकारा पडचे तसले जायचे न्ही एकल्या दोगांक धर्मा समाधान आतां ह्या जाग्यार आमी जायते जाण वावर करून आसा कितें समाधान आसा एकामेकाच्या गरजान पावता देखून एकामेकाच्या सुखा दुखान वांटेले जाता देखून आमकां कितें देणी दिलें आतां ह्या 7th आतां कितले जाण आमी आसा आमच्या टिमांत 7th देखून आज कितें म्हणटा एकवट आमी जोडी जाल्यार पवित्र आत्मा आमच्या थंय बिडार करनासता जाल्यार एकवट आमी जोडटा मात्र न्ही एकवट आमी जोडला तर ताजो प्रतिफळ परिणाम आमकां दिसता खंयच्या रुपार समाधानी रुपार